पीआयची कोलवा पीआय येयलो आसा कितें सांगलो तुमकां? कोलवा पीआय आनी तेजी टीम ताका हाडून गेल्ली. ऑलरेडी म्हाका दिसता तेजो वेर आउट अबावट तेजे मेवल्ले आसा आनी ताका ऑलरेडी म्हापशां हाडपाचें आसा. आतां तेजे उपरांत ज्यो फॉर्मेलिटी आसा त्यो सगल्यो जातल्यो. आमी परत पीआय कडेन मेळटले. पीआयन थोडो टायम मागला कित्याक एक अर्द्या वर राव म्हटलं आमकां डिटेलीन दितलो तसो. आनी हांगा लॉकअप नासल्या कारणान तेंची कितें तरी परिस्थिती आसतली जे सगळे ते डिटेल्स सांगूंक शकना. इट इज अ इन्वेस्टिगेशन पार्ट. सो इन्वेस्टिगेशन हे सगळे आमकां लोकांक सांगूंक शकना. सो हांगा लॉकअप ना, मे बी म्हापसा लॉकअपान बी ताका खंय तरी थंय हाडून दवरतले. फुडले फॉर्मेलिटी आमी तेजेर मॉनिटरींग करतले. तेजो पंचनामा जातलो प्लस ताका मॅडिकलाक व्हरतले, बॉडी आमी व्हरतले. आमी हेजेर आमचे सगळे मॉनिटरींग आसतलें. ऑलरेडी कितें सांगलें अरेस्ट केलो ताका? अरेस्ट अशें म्हणटात ज्यो वाऱ्यावयल्यो गजाली. अजून काय सारकोच आमकां ऑफिशियल कितें मेळोंक ना. आमी पियाक रावल्या सारके तो मेळ्ळा, तेजी एफआयआर जाल्या, अरेस्ट केला, हें सगळ्यां कळटलें. एक अर्द्या वर राव म्हटलें आमकां, आमी रावतले. हो जो तुमी स्टेटमेंट केलो तो मेरेन थर इन्वेस्टिगेशन जावन तो मेरेन बॉडी घेवचें ना तेजेर थांब आहा आतां सद्या. ते 100% न्हू. आमी खंय फाटीं सरल्या. ही फाटीं सर कॉम्प्रमायज करपाचें तशें कांय नासता ही केसींनी. ही केस फॅमिलीक आपली खंय तरी एक भुरगें ना जाल्लें आसा आनी हें पुरो थर इन्वेस्टिगेशन जातलें. ड्रायव्हराक अरेस्ट जातलो, ड्रायव्हरासून कन्फेशन सारकें तें आमी आमच्या फुड्यान जातलें. दुसरी गजाल ड्रायव्हराच्या ओनराकूय हाडपाचो आमी डिमांड केल्लो आसा. आमी तेजी वाट पळोवन आसा. आमी आतांच कर म्हणूंक शकना एका मिनटान 2 मिनटांनी. टायम दिवया न्हू, तेंचें प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावन. आतां अरेस्ट करतले म्हणटा, अजून पासून काय आमकां खबर ना. पूण पीआय म्हणटा एक थोडो टायम राव म्हणटा, कितें आसा तें आपूण सगळें सांगता म्हणटा. म्हणजे अजून अरेस्ट करूंक ना? अरेस्ट आतां अरेस्ट करूंक गेल्ले तेका ते आतां केला म्हणटा. ते आतां पळोवया कितें जालां. म्हणजे अजून कन्फर्मेशन जावंक ना? कन्फर्मेशन जावंक ना. तुमी वाट पळयता अजून? वाट पळयता आमी ती वाट पळयसर तरी हांगासले हालचें ना. ओके, म्हणजे जो मेरेन तुमकां प्रॉपर आन्सर मेळना तो मेरेन प्रॉपर आमकां आन्सर जे मेरेन मेळना ते मेरेन आमी हांगासले खंय वयपाचें ना. पीआयन आमकां सांगला जर म्हापसा हें केलां आमी म्हापसा पुलीस स्टेशनान वयतले, आमी खंय वयपाचें ना. कित्याक आमकां न्याय जाय. कित्याक हांवें आयकलां तो ड्रायव्हर खूब पियाल्लो म्हणून. पियाल्लो आसलो? अशें म्हणून आमकां खूब जाण आतां म्हणटा तेजे मॅडिकल रिपोर्ट आमकां सगळें पळोवंक जाय न्हू. नाल्यार अशेंच अरेस्ट केलो आनी आमकां सांगलें आनी आमी घरा वयतले, काय फायदो जावचो ना. ते मेरेन आमी बॉडी थंयच दवरतले, पोस्टमॉर्टमाकूय धाडचे ना. सद्या बॉडी खंय? बॉडी सद्या म्हापसा आसा. म्हापसा? हय. Say, Pierre Soto Litolo, he will talk and he'll explain and he is following the right procedure. Already, Gadi Maletaka Dhurunalda is under lockup there. He will do all the formalities, he'll register the case first, and thereafter he will take the medical and then he will talk to the media. म्हजें नांव गोविंद गोवेकर, हांव नाचिनोला पंच मेंबर. तशेंच म्हाजो कन्सर्न वोटर्स ही सगळी. तशेंच आयज जें जालां पळोवंक गेल्यार एक्चुली खरें एक दुर्दैवाची गोश्ट आनी वायटूच गजाल जाली. आनी जशी एक्सिडंट जाला हें खरें एक कशें म्हणपाक तें कळना की अशें दिसता की एक मुद्दाम जाला अशें काय. खंय तरी गव्हर्मेंटान हें व्हेरी स्ट्रिक्टली आसपाक जाय. आनी जशी ती इतली स्पिडीन वयता आनी खंय तरी रॉंग सायडीन अशें गाडयांचेर मारप आनी खंय तरी आमचे भुरगे ना जाल्ले आसा. एक्चुली अशें जावचें न्हू. हांव म्हणटा की सरकारान खरेंच हे नियम हाडचो आनी खरेंच ती स्पीड आहा पळय ती व्हेरी तितली लिमिटीन दवरून हें कंट्रोल हाडचें. ओके, आतां कितें कशें जालें एक्चुली खंय तरी ते आपल्या पोटा खातीर कामाक धंद्याक वयता. मात तशेंच खंय तरी एक ते आपली जे डिलिव्हरी दिवपाक वयताले तशेंच ओवरटेक म्हाका दिसता ट्रकान केला आनी तेजें हिट केलें आनी ऑन द खंय तरी ही वायट घटना घडलेली आसा. ओके, तेंचे फॅमिलीन हो आतां सेकंड इन्सिडंट ट्रेजडी कशी दिसता? सारकें तेंचे फॅमिली पळोवंक जालो सेकंड एक्सिडेंट. एक जे आल्दोना जो ब्रिजा कडेन जाल्लो जो कालवे तेचे दुसऱ्या भावाची चेडू आनी आतां हे दुसरे आमचे सुजाता साळगांवकर ही एक्चुली तेंच्या घराक खरीच एक वायटूच गोश्ट आनी अशें ही गजाल घडल्या म्हणटकूच. ओके, आयज तेजो बर्थडे अशें म्हण आयकलां. हय, आमी तशेंच आयकता की आयजूच तेजो बर्थडे आनी आयजूच तेजो एक वायट दीस आनी आमकां खूब वायट दिसता पळोवंक गेल्यार आमच्याच गांवचे एक चेडू आमच्या वांगडचे आमचे ना जाल्ले आसा. Yeah, tell us what is the update now? I saw that video of the accident, आमचो एक्सिडेंट जाल्लो तो, आनी त्या विडियोचे पळयलो तेन्ना सामकें क्लियर आसा ट्रक गेलो रॉंग सायडीन गेलो आनी ताका मारलो आनी उडून गेलो तेका. वेन एक्सिडेंट जाता तेन्ना नॉर्मली फर्स्ट थिंग इज 304A म्हणून बुकींग करता. इट्स अ रॅश एंड नेग्लिजंट एक्ट. बट वेन यू नो that this act of yours is likely to cause death, you have a knowledge of causing death, I told the PI it cannot be 304A, but 304A chintalo. I said it has to be 304 part 2.
304 part 1 is intention. म्हणल्यार तूं फाटल्यान गेलो तुका मारलो, that can be one thing. But this is not ill or specially marpa, but he knew his act could have caused death, and it actually caused death. Therefore, it is 304 part 2, which is more serious, which is 10 years imprisonment and can also be life imprisonment. Therefore, it's a very serious offence. 304A, barik offence, it is 2 years. But here he won't get back bail so easily. I've also told him that immediately do the medical checkup to see whether he was having consumed alcohol and whether the alcohol is in excess of the limit. Alcohol it can show alcohol, but it must be in excess of the limit. So I also spoke to the DYSP and told him, a judgment of Supreme Court, Alistair Pereira, and that lays down the guidelines which are the difference between 304A and 304 part 2, and part 1 it is to be used. So I've told them that this has to be used, don't force us to go to court. I will stand with all the people. Our girl from our village has died an innocent death on her birthday, which is very, very tragic. And I think it's not just because the person has died, we need to send the signal to each and every person who drives on the road to be careful. I have already said Amche Raste are become highways of hell, and every day we are having deaths on these roads. So innocent person who is just driving on the correct side of the road gets hit and dies. What do we expect more? What more care and caution Amche Lokani Gyuba Zata? After doing everything and you suffer this kind of a thing, I think it's not very good. So anyway, he has assured me that they've already got the culprit apprehended because they don't have a lockup here. He is presently the MAPSA lockup. They will send him for medical checkup, and I expect that they should be done. I will make sure that I will keep in touch, so get the progress of what is the situation of the case, and I'll update my people so that they are also in the loop and they know what's going on. So day by day the hit and run cases are getting increasing. I think we will have to have CCTV monitoring, because I don't know whether people have valid licenses, whether they are doing overtime duty and getting tired, or whether they are trying to make more trips. I don't know really what happens, and you are having this kind of accidents happening. So I think that what are the causes of it can be multiple, but I have already said Amche Raste safe enough. You must have heard me in assembly so many times shouting there that these are not safe roads. Some people thought that maybe Ari Bishtomunta, it's not because of an opposition I'm saying it. I know actually, and we can foresee the dangers which is there, and everything is coming. The day it touches the lives of somebody in our family, then you say yes, it is true. Otherwise it just passes off. I would have spoken, I don't want someone of my family to die, but we can see, we can foresee what happens, and that is how we speak. And that is what we have seen, what you exactly pointed out. Every day this is coming out. It's not becoming like news, it's becoming like stale thing which we already know it's happening. Therefore I advise everybody, be careful, be cautious also. This can also happen. So be very careful, and therefore I request that authorities also should take up immediately to identify the black spots and take action. देखून तुमकांय मागता बी केअरफूल आनी केन्ना आमी रस्त्यार वयता तेन्ना आमी केअर घेवपाचें. डिफेन्सीव ड्रायव्हिंग ऑफेन्सीव करपाचें. तुमी चोयलें ते नॅशनल रस्त्यार पासून कितले लोक फास्ट वयतात तुमी चोयलां, आनी कितले एक्सिडेंट जाले हे दिसा फाटीं. सो म्हजे रिक्वेस्ट पासून मातशें केअर घेयात. पूण हेका आतां कितको टायम वयतलो काय म्हणटा? टायम आतां रजिस्टर करतलो आनी मागीर तो ताका वायरलेस दितलो, कित्याक तो डिटेन आहा म्हापसा पुलीस स्टेशन, म्हापसा सेलान. म्हापशासून आतां मागीर वायरलेस धाडटलो ताका हिंग व्हरलो कितें मेडिकल अर्दे वर तरी वयतले. हय. लेट जाता तितको ओनर कित्याक जाय ताका पी आय नाजाल्यार आमकां ओनराक हां कित्याक तो मेळना आसलो. आतां ओनर कित्याक ओनर आपयतालो, ड्रायव्हर मेळना. आतां ड्रायव्हरा धरलो कळ्ळें न्ही, आनी ड्रायव्हर तेंच्या कस्टडीन आसा. आनी कांय कितें सांगलें ताका, म्हजे भंय आसा की तूं डिले केल्यार मागीर अल्कोहोल लेवल आहा जाल्यार आनी कितें जाता, म्हज्यान आनी कितें घेवपाक जाता, दुसरें लेवल चेंज करपाक कळ्ळें, मिक्स करपाक मागीर मेळना. तेन्ना म्हणल्यार आमचे कस्टडीन आहा. कस्टडीन म्हणल्यार आनी तें कांय मेळना, फकत उदो मेळटलें दिलें जाल्यार, मागलें जाल्यार. सो तेजें कांय भंय ना आमकां सद्याक. हां, आनी पिलो ना जाल्यार सांगूं जायना. थर्ड पार्टी टायमींग पासून थर्ड पार्टी जेम येता, तूं जाणा दनपारां जेवण तोरा जेम येता म्हाका ड्रायव्हर म्हाकाय पासून येयला. एक फावटी हांव मडगांव वयता आसतना हांवें गाडी चडयली खंय बांबोली खुर्साच्या हेजे डिवायडरार चडयला. हांव न्हिदलो, मिसेस आहलो तेका आवाज केले, हांव उठलो आनी बरें जाल्यार फाटल्यान कोण नाशिल्लें, हांवें गाडी देंवन येयली स्लोली. जाता थर्ड पार्टी, आमकां जाता. हो जमोंक ना सर, हो ओवरटेक करतालो. हांव न्हू, हो ड्रायव्हर ओवरटेक करतालो, हो जमोंक ना. तूं नाशिल्लो, तूं नाशिल्लो. आतां आमी बेश्टें
हांव सांगता एक सांगता तुका चोय आदोगासी तेन्ना न्ही आदोगासी तेन्ना आमी सगळे दुसरे ऑप्शन क्लोज करूंक जाय नो रिजनेबल डावट म्हण आसपा जाय कळ्ळें न्ही तूं एक सांगता हांव तुका तूं आयकलास ते प्रतिमा नायक म्हूण एक केस आशिल्ली वास्कोची डबल मर्डर केल्ली आनी तेगे एक विटनस आशिल्लो विटनसान सांगलें की तूं मर्डर सगळें केलें म्हणून कोण आदोगाद घेवन रावचे हायकोर्टान रिजन म्हाका आपयलें जजमेंटान बरयलें म्हाका आपयलें एज अमिकस करूया म्हण हॅव द कोर्ट हांवें तेका सोडलो सामको सोडलो हांव तेका कांय वळखना तोंड पळयलें आयज पासून नॉन कोण ती म्हणून सोडलो फक्त जजमेंटाचे पॉयंट कळ्ळें न्ही कितें जाता पेपराचेर गायल्या सेन्सेशन केल्या आमकां तसलें नाका आमकां जस्टीस जाय एंड ऑफ द डे तेका जस्टीसान तेका दिवपाक जाय एंड ऑफ द डे जस्टीस जाय म्हणटा पळय तुमी सो आतां ते ओनराक काय जावपा ना कित्याक ते कमी पयशाक लागून कोणाकूय हाडटा गाडयेक चडयता चोय आनी मागीर कितें जालें तांकां चड पयशे दिवन एक बरो ड्रायव्हर तुवें गाडी तुजी कोणाक दिली जाल्यार आनी तेन्ना चलय जाल्यार एक्सिडेंट केले तेका लायसन्स आहा तेगे इन्शुरन्स सगळें हाड ओनर हाडपाचो तेका एक्सिडेंट केसीस क्रिमिनल केसीसान कोण एक्ट करता तो कबूल तो रिस्पॉन्सिबल क्रिमिनल केसीसान ओनर आमी एक उतर यूज करतात थिंगा तें लागना तेका कळ्ळें न्ही सो सिवील केसीस कॉम्पेन्सेशन मागतात तेन्ना ओनर आसा ओनराक घालपा जाय ड्रायव्हराक घालूंक जाय आनी तेजे इन्शुरन्साक घालूंक कळ्ळें न्ही तें वेगळें कळ्ळें